लोकांची उरपुजी थोट्यांक खोड्ड्यांक कुड्ड्यांक मोन्यांक आनी हेरा वायटकारांक बरोबर हाडून ताची सरशीं आयल्यो आनी ताच्या पांयां लागीं ताका दवरताले आनी तांकां सगळ्यांक ताणें बरें केलें. मोने उलयले, खोडे दोड जाले, तोंटे चोरलेले, कुड्ड्यांक दोळे आयलेले पळोवन लोक अजाप जालो आनी इज्रायलाच्या देवाक पुनकुटूंक लागलो. पूण जेजून आपली सांग लागीं आपोवन म्हणलें, म्हाका ह्या लोकांचे चुचरे दिसतात. आज 3 दीस जाले ते म्हजी बरी आसात आनी जेवंक खावंक तांचे कडेन कांयच ना. उपाशी तांकां धाडूंक म्हाका खोशी ना, वेताना वाटेर ते पडून आसात. शिसांनी ताका म्हणलें, तर हे एकसुरे सुवातेर ह्या लोकांक जेवण दिवंक आमचे कडेन पावचे उंडे खंयचे आसतले? जेजून तांकां विचारलें, तुमचे लागीं कितले उंडे आसात? तांणी सांगलें, 7 आनी थोडीं धाकटुलीं निस्तीं. तेन्ना ताणें लोकांक धोनीर बसूंक लायले आनी 7 उंडे आनी निस्तीं आपल्या हातान घेतलीं. दिनवासून ती मोडली आनी आपली शिसांक दिली. शिसांनी लोकांक वांटली. सगळ दातोशी जावसो जेवलो आनी उरलेले कुडके 7 करोण भोर ताणी एकठांय केले. वय बाबिणानो, जेजू आयज म्हाका आनी तुका विचारता, तुमचे कडेन कितें आसा? वय इल्लेशे पसून आसा तें जेजूक तर आमी दीत जाल्यार जेजू ताचेर बेसांव घालता आनी सोबार करता. वय बाबिणानो, आमचे लागीं कांय ना अशें जायते पाटी मी म्हणटा, पूण तुजें इल्लें पसून दी आनी देव ताचेर बेसांव घालतलो आनी हो चोरी आनी मिरागिरी करतलो.